नमस्कार. पारंपरिक तसेच पद्धतशीरपणान चिकण मातयेपासून सुबक आकर्षक अश्यो गणपतीच्यो मूर्ती करपी कलाकार ह्या गोंय भुमीचेर आजुनूय संघर्श करतना आमी पळयता. आनी ह्या संघर्शा फाटलें मुख्य कारण जावन आसा जळीमळी बाजारपेठेंत उपलब्ध पीओपीच्यो मूर्ती. चिकण माती किंवा शाडूची माती आनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मूर्ती मदले डिफरन्साचेर आमी थोडीशी माहिती जाणून घेवया. आमच्या मुखार आसा चित्रकलेचे शिक्षक आनी ह्या वेवसायांतले शांबाचारी शिरोडा गोवा. मामा, माती कसली? चिकण माती. तुम्ही प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे करता? एक सांगा, प्लास्टर ऑफ पॅरिस आनी ह्या मातयेचे गणपती कशें वळखप डिफरन्स? कळटा ते मातयेचे वयल्यान वजना वयल्यान कळटा. वजन ती हलके आसता न्ही, म्हणजे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे हलके आसता ते हलके आसता आनी हे मातशे जड वजना मातशी जड. आनी पळयल्या बरोबर वळखपाक आनी कितें आसा? वाजोवन पळोवपाक जाय. अशें जर वाजयलें तर टण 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 वाजतलें पॅरिसचे. आवाजाचेर. फाटलो बॅकग्रावंड. माती म्हणून कळटा. मामा, गणपतीचे रेखणेचें काम तुमी करता आनी बाकीचे हे शेले आनी उशी? आमी न्ही, म्हजी चली करता, मम्मी करता, चलो चवळी बी बसता. सरकाराच्या मार्फत खूब फावटी पीओपीच्या मुर्तींचेर बंदी तशेंच कंट्रोल हाडपाचो यत्न जाता, पूण पुरेपूर सफल जायना हाचेर सरकारान सखोल विचार करपाक जाय. तुजें नांव कितें? शांबाचारी. हो आतां कलर कितें मारता तूं? हो फुलाचो कलर. फुलाचो बेस कलर. बेस कलर. आनी हाचेर मागीर शेडींग येतलें. मागीर आकर्शक दिसतलो. गणपती करप केन्ना सुरू करता?